परगांवांत आशिल्ल्या मोगाळ फिरगज घराणो फिरगज शतमानोत्सव वर्षाच्या या संदर्भात आम्ही सालोरेसाक मान करून ताचे तारीखेचे फेस्त आचरण करच्या या संतोषाच्या संदर्भात फेस्ताचे शुभाशय तुमकां समजता फिरगजेंतल्या सर्व याजकां सवे हांव पाठयतां। आमच्या पात्रोन संतांच्या मजतीन देवाची विचणार आशिर्वादां आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या सांद्यांचेर वाळून येवं दीत म्हणूनय मागतां। फिरगज शतमानोत्सव जुबलेवाच्या या वर्सा आमच्या फिरगज कुटुंबांत नवीकरण जायचे म्हणून आमच्या फिरगज गवळीक परिशदेची आशा। पयल्यान पयलें आमी भावार्थान गुण जायचे, त्या वरवीं आमचो संबंध आमच्या देवा थंय आनी पेल्या थंय जिवाळ जायचे, नवो जायचे। देखूनच आमी थोड्यो आत्मीक, लौकीक आनी धार्मीक चटवटिको हाती घेतल्यात। असल्या चटवटिकां पैकी एक सालोरेसाची वाड्यांक भेट, आनी ही भेट येदोळूच आमी संपयल्या। ह्या भेटे मुखार सालोरेसाची माज वाड्याक व्हेल्ले वेळी वाड्यांतल्या कुटुंबांक व्हरून मागण्या गितां गायन उडोवी देवा थंय संबंध जिवो करूंक आमकां अवकाश लाभला। सांगाताच कुटुंबां सांगाता मेळिल्ल्यान एकामेका वळोवप संबंध चडला। ह्याच वेळी घराबेजमेत करून कुटुंबांचेर देवाचो आशिर्वाद मागला। वाड्यांत नवो जीव भरला म्हणयेत। ह्या विशीं वाड्याचो दीस आचरण करतना थंयसर दिसून आयिल्लो एकवटाचो मनोभाव, तालेंतांचो सदुपयोग, मनशापणाचो स्वभाव इत्यादी एक खरी साक्ष म्हणयेत। ह्या उपरांतूय आमी थोडी शिबिरां, सेमिनार इत्यादी करून आमच्या युवजनांक, काजाऱ्यांक, स्त्रियांक थोडी लौकीक आनी धार्मीक माहिती दिवचें येवजण आमचे थंय आसा। सांगाताच नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर आमची फिरगज स्थापन जावन 100 वर्सां संपतात आसता नोव्हेंबराच्या पयलेर समेश शांताभक्तांच्या दिसा फिरगज कुटुंबाचो दिवस आचरण करून सालोरेसा मुखार फिरगज कुटुंबाक फाटल्या 100 वर्सांनी देवान दिल्ल्या सर कृपे देण्या खातीर सांगाता मेळोवन देवाचो उपकार आठोवचो, अर्गां बलिदान भेटोवचें आनी उपरांत फिरगज कुटुंबान सांगाता मेळोवन रांदिल्लें जेवण सांगाता जेवणचें येवजणय आमी घालां। फिरगज म्हणटार नोव्हेंबर म्हयन्यांत पवित्र गांवांक एक यात्रीक पयणी आसा केलो। शतमानोत्सव जुबलेवाचें आचरण जनवराच्या पयल्या हप्त्यांत व्हडल्या फेस्ता संदर्भी आसा आसता ह्या आचरणाक लागशिल्ली तयाराय जावन नातालांच्या फेस्ता पयलें फिरगजेंत रेतीर मांडून हाडल्या। ह्या सर्व कार्यक्रमांचेर सालोरेसाच्या मजतीन देवाचो आशिर्वाद मागता। परत तुमकां समेस्तांक फेस्ताचे शुभाशय।